आज न्ही हांव गोंयांत ना, कोयंबतूर येयला आनी कोयंबतूर एक फंक्शन आहा, एवॉर्ड फंक्शन. त्या फंक्शनाक हांव येयला. म्हाका एक विचारीन दिसता, हांव न्ही म्हाका न्ही गोंयांतसून एक कोणें व्हिडिओ धाडलो आनी तो व्हिडिओ कसलो आसा तुमकां खबर आहा? चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत हेच्या हितून सावळवाडा म्हणून साखळे पळय एक गांव आसा, विलेज. त्या गांवांत त्या बायलेक खुबश्या लोकांनी मेळून तिका मारले, इतलो तिका मारले, तिणी कंप्लेंट केल्या. म्हाका लज दिसता चीफ मिनिस्टराक सांगपाक, बाबा क्रायम दिसान दीस वाडत आसा आनी ते क्रायम घटोवपाचें काम तूं करना, पण वाडोवपाचें काम तूं करता. क्रायम खरं म्हणून जाल्यार घटोवपाचें काम करपाक जाय तुवें. एज ए चीफ मिनिस्टर, गोवा चीफ मिनिस्टर, तूं तें कांयच करिना. आज बायलांक मारता, बायलांक रेप जाता, बायलांचो खून जाता, बायलांक आनी कितें जाता, डॉमेस्टीक वायलन्स वाडटा, पण तुजें तेजेर लक्ष ना. खातें कोणा कडेन आसा? पुलीस खातें सुद्दां तुजे कडेन आसा, पण जायना. आज हरशीं गोंयांत कितें तरी जातालें जाल्यार एक वेगळी गजाल आसली. आज पळयलें तुमी गोंयांत कितें जाता ती वेगळी गजाल आसलेली, पण घरान तुज्या सावळवाडो खंय ते पळय, रातचे लोक झगडटा आनी ते कोण सगळे? ते सगळे कोण? तुज्याच मंडळाचे लोक, जे तुमच्या मंडळाचे व्हडले व्हडले पदाचेर आसा पळय ते. तांकां लज म्हणटा ती ना, व्हिडिओ काडला, सगळे जगार उडयला, केशी जाता. जेन्ना तुज्या घरानूच अशी झगडी जाता, तूं आनी गोंय कितें सांबाळटलो? म्हाका दिसना तूं गोंय बरो सांबाळटलो म्हणून. असल्यानी तुवें एक काम करपाचें. आमचें रिक्वेस्ट तुका, हेज्या पयलीं तुका हांवें सांगलेलें, क्रायम दिसान दीस वाडटा गोंयांत. क्रायमाक इतलें वाडलेलें आसा की तकली वयर काडपाक ना. तुका लागून सगळे गोंयाची लज गेल्या, तुका लागून आतां क्रायम वाडटा सगळे. तेज्या परस तूं रिजायन जा आनी घरा कडेन गेल्या बरो. ना जाल्यार तुवें भाटां बेसा लोकांच्या कुस्तार पळय घेतल्या, ती सगळी भाटां बसा आतां तूं विकपाचें काम कर, बिल्डींग बांदपाचें काम कर, थंय एक दुकान घाल, भजी बांद, समोसा बांद, असलें कितें तरी कर. तुका आतां हे शीट पळया चीफ मिनिस्टराचें, तें तुका सोबाना. तुका आतां घरा कडेन तुवें गेल्ल्या बरें. अरे खंयच्या खंय हे तुजे कार्यकर्ते, तुझे मंडळ असे झगडे करता, व्हडली व्हडली दादागिरी करता, लोकांक दाखयता, कोणाच्या कुस्तार दाखता, हे तुज्या कुस्तार जायना, हे तुज्याच कुस्तार जाता. आनी म्हणूनच तांकां इतलो मोत मारलो. अरे आपलो गोंयचो चीफ मिनिस्टर आमचो म्हणून तेंच्यांनी खरें म्हणजे जाल्यार सगळे तोंड धापून रावंक जाय, बरे बसून बसोन कॉम्प्रोमायज करपाक जाय. कसली झगडी करता आनी लज काडटात मेले. तुमकां जर तुमचेच पद सांबाळूंक कळना, तुमी कितें गोंय आनी सांबाळटले अशें दिसता म्हाका. तुमी आनी गोंय सांबाळपाचें ना. जेन्ना तुमच्या मंडळाक तुमचें घर सांबाळूंक कळना आनी चीफ मिनिस्टर बाबा आमचो साखळेचो, आमी ही तेजी लज काडपाक जायना अशें म्हणून जावंक जाय आसलें, तरी ते आयकळना. व्हडले झेत मारतात, कसले कसले उलयतात, बुरशे बुरशे गाळे देतात, बायलांच्या आंगार वयतात. कितें चलयलां हे? तेज्या परस तूं एक काम कर, तांकां सगळ्यांक घे आनी घरा कडेन बस. सोडून दी ती खुर्ची सोडून दी. क्रायमाक लागून पळय लोक दिसांनी हे तुका खरें म्हणून जाल्यार वायट वयतलें, हे तुका वायट वयतलें. आज हे अशें आसा, फाल्यां कितें जातलें? तुज्या वांगडा कोण तरी फोटो काडटा आनी व्हडले व्हडले मिजाज करतात आनी हे अशी दादागिरी करता आनी ते खपून घेता. तूं आतां तोय म्हाजो होय म्हाजो म्हणटलो, तुजेर कांय एक्शन घेवपाक जावचें ना. तेच्या परस तूं घरा वच, घरा कडेन सुशेगाद बस. म्हाका एक आमच्या चीफ मिनिस्टराक दिसता, तुमी बायलांक लागून जाय ते उपाय काडटा. बायलांक तुमी आतां 50% तुमी बायलांक हे काडले, कितें म्हणटा ते गाडयेन तांकां फ्री म्हणून केले 50%. दुसरे तुमी बायलांक, विधवा बायलांक तुमी 4000 केले. हे सगळे तुमी करता. तुमकां दिसता तुमी इलेक्शनाक लागून अशें कितें कितें तरी उमाळे काडटले आनी लोकांक तुमी बायलांक लागून तुमी हे करतले आनी तुमच्या गांवांत, तुमच्या जाग्यार, तुमच्या एरियान तुमी बायलांक बडोवपाक लायतले. हे तुमकां बरें दिसता? 3 सिलिंडर तर तुमी दिलेत ना, बायलांचेर अत्याचार काय तुमी कमी केलेत ना. 11 वर्सांचे तुमी सोपूत दिल्ले लोकांक की 11 वर्सां आमी राज्य इतले बरें चलयले, तितले बरें चलयले. कितें कर्म चलयले? हे चलयले. तुमच्या एरियानूच आज अशी झगडी, अशी मारामारी, अशें सगळें चलता जाल्यार दुसरे वाठारावर तुमी कितें सांबाळटले? तुमकां वाठारो सांबाळूंक कळना. तेज्या परस चड बरें आहा तुमचें एकूय खातें तुमचे कडेन बरें चलना, एकूय खातें तुमचे कडेन बरें चलना. हांव जाल्यार सांगता, म्हाका दिसना तुमी दाखोवचे तुमचे खंयचे खातें तुमचें बरें चलता म्हणून. एकूय खातें जेन्ना तुमचे कडेन बरें चलना तेन्ना हांव तुमचेर उपकार मागता. ती खुर्ची सोडा आनी घरा कडेन भजी भाजूंक बसा. खुर्ची सोडा आनी घरा कडेन खुर्ची भाजूंक बसा, तरूच ताका मार्ग भायर सरतलो अशें आमकां दिसता. जेन्ना तुमचे कडेन चलना न्ही, आमचे कडेन जेन्ना काम घडना न्ही, तेन्ना आपणें कितें तरी दुसरो उपाय करचो आसता. पण तुमी तें करिना. तुमकां सगळी आस आसा. आजीच्या पुतळ्याची
चढ गरज आसा तुमकां अशें तुमी हें करता. आज तुमचें मंडळ हें अशें करता, लज करून दवरल्या तुमकां. फुडें इलेक्शनाक लागून तुमी उमाळ्याचेर उमाळे आश्वासनां दिता लोकांक, बरे बरे आयडिया दिता. आनी हे तुमचें अशें मंडळ, हेंचेर आतां तुमी कितें कारवाई करतले? तेज्या परस तुमी घरा गेल्ले चड बरें, तेज्या परस तुमी घरा गेल्ले चड बरें. देव बरें करूं.